सध्या हरमला फॉरेनर ट्रॅव्हल एजन्सीचो व्यवसाय करपाक लागल्यात। महाराष्ट्रांतल्यान दिसाक 2000 रुपया भाडे घेवपी गाडी हाडटात। हरमल टॅक्सी धन्यान अशाच एका फॉरेनराक सोडटाना दुसऱ्या एका फॉरेनराक धरलो। पळयात संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट। आता सध्या आमच्या गोंयांत आमचे जे भाव जे आसा ते टुरिस्ट टॅक्सी घरा दवरलेले आसा आनी घरा बसलेले आसा आनी हांगासरल्यान फॉरेनर महाराष्ट्राच्यान हेका गाडी भोंवपाक म्हणून गाडी घेवन येता आनी गोंयांत सर्रास बिजनस करता। कारण तेंचे जे कम्युनिकेशन जे आसा तेंचे कितें तेंचे जे कॉन्टॅक्ट्स आसा ते कॉन्टॅक्ट्सा द्वारे ते बिजनस करता आनी आमी आमचे पुलीस आमच्या गोंयकारांक भरपूर तालावां बी दिता, पण तांकां ते मेळय बी ना। परिस्थिती अशी, काल सांजचे हरमला सगळ्या भुरग्यांनीच जे टॅक्सी ड्रायव्हर टॅक्सी ओनर बी आसा अशांच्या भुरग्यांनी सारकी पाळत दवरून एका फॉरेनराक धरलो। प्रायवेट गाडी, महाराष्ट्र रजिस्ट्रेशन आनी ती प्रायवेट गाडी ती तेंच्यांनी धरली। ताका विचारलें, इंट्रोगेट केलें जाल्यार तो म्हणपाक लागलो की आपण भाडी मारता। तर गाडी कितें हाडली तर गाडी आपण रेंटाक हाडल्या आनी तो हांगा येवन भाडी मारता आनी कोणच कोणाचें पळयना। म्हणजे आमच्या पुलिसांक ते मेळत ना, कशें मेळटले ते जे कोणाक धरपाचे आसा ते आमच्या गोंयकारांक जाल्यार इजिली धरता। हे जे भायले कोण आसा तांकां धरिना, कोणूय येता बिजनेस कर। खूब जाण अशे हरमलान बिजनेस करता फॉरेनर। हे फाटल्या दिसांनी तरी 365 गाडी दाखयलेली की सारकी रंगयल्ली, कंप्लीट गाडी रंगयल्ली, आपल्या भाशेन रंगयल्ली आनी ती गाडी घेवन तो एअरपोर्टा मेरेन भाडी मारता आनी कोण तेचें कांय करूं शकना। आमी जर एअरपोर्टाचेर गेले जाल्यार आमकां आमच्यो गाडयो थंय आडयता बी, पण तांकां कोणूच आडयना। हे आमचे कायदे आहा गोंयचे। तर तेंच्यांनी डिमांड केला भुरग्यांनी, कारण आमी इंटरव्यू दिवन दिवन आमी थकले म्हूण। आतां कांय ना, आमी तुमचे कडेन जायना तें आमी काम करता, धरून दिल्लो आसा ताका पनिशमेंट तरी करा अशें तेंचें म्हणणें आसा। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर आनी संगीता ओली।